दोन दीस पहिले आम्ही साकोळे हांगासर भूतानी प्रोजेक्टाचे ग्राउंड झिरो रिपोर्ट केलो. त्याच्या उपरांत परतून आता दोन दीस झाले आणि आता पळय जाल्यार थोडेशे डिजिटल मिडियाचे त्याचे परमिशनाचे भूतानी प्रोजेक्ट घेऊच्या पहिलीचे परमिशन 2007 परमिशनाचे जे पेपर आहात ते व्हायरल जाता. त्याच्या उपरांत आम्ही तेच आम्ही विचारपळत आयले की जर परमिशन खरेच जर पहिली दिले जाल्यार हे लोक ओपोज करतात ते किती नेमके प्रकरण ते जाणून घेऊन आम्ही खास परत साकोळे आयले असा. आणि आमच्याबरोबर असा तुळशीदास नायक. म्हाका सांगा, तुम्ही त्या दीस सांगले की त्यांच्या कडेन परमिशन खंयचीच ना म्हणून, पण आता सध्या सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाता ती म्हटल्यार खुबशे लोकूय घालता ते म्हटल्यार त्यांच्या कडेन म्हणटा 2007 परमिशन आसा जावं सगळीं परमिशन आहा म्हणटा वॉल कन्स्ट्रक्ट करपाक एनवायरमेंट जावं सगळीं आसा. सो नेमकें प्रकरण कितें हें? त्यांचो तो कोण तरी भुतांनी एकटो सांगतालो की सगळीं परमिशन आसा. मागीर कालांतरान आमी तांकां दाखयले बाबा तुमचे कडेन कसलीं परमिशन ना म्हणून. सो आतां कितें जालें, ते नर्वस जाल्या आणि ते नर्वस जाऊन कितें लोकां मुखार लोकांक कित तरी अरे आसा मरे हेंचे कडेन लोकांक पिशें करपा हे हो विशय जो पळय ह्या भुतानीचो तो जगभर गेल्लो भारतान आनी गोंयानच न्हू जगभर गेल्लो आसा. आनी तो लोकांक समजोवपाक लोकांक मिसगायड करपा खातीर हे तेजेर सोशल मिडियाचेर कितेंय व्हायरल करता. आतां तेणी 2007 2009 परमिशन पळय दिल्या घातल्या तेजेर तांकां खबर ना ती परमिशन कोणा दिल्ली आनी हे दिवपाक कोण आसा. आमचे पंचायतीन थोडेशे दलाल आसा बसल्या, ह्या गांवांनी थोडे दलाल आसा. कितें तो एक गार्बेज मिनिस्टर म्हणून ताका नारायण गार्बेज नारायण म्हणटा ताका तो आसा. तो वालीस म्हणून एकटो आसा. हे ते पंचायतीन ह्या दिसांनी पडलेले आसता. आनी कितें जालां, एक सस्पेंडेड सेक्रेटरी थंय हाडून बसयला तो तांकां नाका जाल्ले दिता. कितें कितें मागता तें दिता, ताका खरें कितें आहा तें दिवपाक कळना. सो आमचे कडेन हे रिकॉर्ड आसा हांगा. कितें साताची म्हणटा परमिशन ती कितें? हय तीच साताची. आतां ही साताची परमिशन कोणा दिल्ली? तो एमटेक म्हणटा ताका दिल्ली. एमटेक डेवलॉपर, एमटेक डेवलॉपर म्हणून हांगा बांदपाक येयल्लो ताका पंचायतीन हायकोर्टान गेलो. पंचायत आमची साकवाय लोकांचे ऑब्जेक्शन घातलें लोकांनी आनी तो हायकोर्टान गेलो पंचायत आनी तो डिसमीस केलो. प्रोजेक्ट तो रिजेक्ट केल्लो 2009 तो रिजेक्ट जाल्लो. सो आतां ती लायसन्स जी पळय दिल्ली ती काल पब्लीश जाल्या हेजेर सोशल मिडियाचेर घालता कोणाक एमटेकाक दिल्ली ती. आतां फ्रेश जर तूं काडून पळय हांगा सनदाचेर हांव सांगता मरे सनद पळय सनद करतलो जाल्यार कोण लागता? कलेक्टर जो पळय आसा ताका 4 जाणांचे परमिशन रिपोर्ट लागता. पयलो लागता पिडीए. पिडीए हांगा कितें सांगता, जो पळय प्लॉट 257/1 आसा तो सांगता C1 झोन एड मेजरींग 35,050 square meters. पिडीए कितें सांगता, हे आतां केन्ना रिपोर्ट हो 15/9/2023 सप्टेंबर 2023 तो परमिशन मागता. कोण? भुतांनी. कोणा कडेन मागता? कलेक्टरा कडेन सनदाची. आतां हे सनद कित्याक मागता? हो सनद जो पळय हो प्रॉपर्टी आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट आशिल्ली 2023 पयलीं ती सप्टेंबरा पयलीं प्रायवेट फॉरेस्ट आशिल्ली. ती प्रायवेट फॉरेस्ट आशिल्ली म्हणून तो आतां सनद हांगा मागता कित्याक आपल्या डिवलॉपमेंट परमिशन जाय. आनी परमिशना खातीर पयले कोण येता? पिडी. फॉरेस्ट कोणी केल्लें? फॉरेस्ट एलिना सल्डानान केलें 2016-17. कितें एलिना सल्डानान केल्लें. हांगा जवळ जवळ 5,00,000 square meters फॉरेस्ट जी पळय आहा ती प्रायवेट फॉरेस्ट केल्ली डिवलॉपमेंट. कित्याक थंय आमचो आरावजे कमिटी पळय बसलेली आनी तितून फॉरेस्टाचे आशिल्ले ऑफिशियल्स तेणी हे सांगलेलें की बाबा हांगा फॉरेस्ट लायबल आसा आसा म्हणून. ते फॉरेस्ट आसा म्हणून कित्याक 75% तेजी कॅनोपी आसा ती फॉरेस्ट आशिल्ली. कितें म्हणटरी तें कितें जालें, हेणें आतां सनद मागतरी हांगा हे कितें म्हणटा पिडीए ऑल्सो मोर्बो पिडीए वायड हे ऑर्डर नंबर 2011 म्हणटा. कितें हॅड ग्रांटेड डिवलॉपमेंट परमिशन अंडर सेक्शन 44 इन द सॅड सर्वे नंबर ऑफ सर्वे सिवान झोन. अरे 2011 झोन खंय आशिल्लो? हेच पयली फौज हे पळय रिपोर्ट केला पिडीएन तो फौज अंडर सॅड सर्वे नंबर C1 झोन डेट 2021-2011. अरे 11 हे आशिल्ले S2 झोन मरे. 11 S2 झोन आशिल्लो, 16 तो प्रायवेट फॉरेस्ट जालो, 23 तो C1 झोन जाला. जाल्यार हो सांगता फॉल्स रिपोर्ट दिता कोण? पिडीए. फुडें यो फुडें मामलेदाराचो रिपोर्ट. मामलेदार कितें सांगता, 5/10/2023 द प्लॉट सॉर्ट फॉर द कन्वर्शन इज एक्सेस बाय 6 meters रोड. हो रोड पळय आहा तुका जर पळयत तूं जाल्यार 3 meters दिसता. पूण मामलेदारी हांगा रॉंग रिपोर्ट दिता. मामलेदार कितें सांगता, 6 meters रस्ता. आनी हेका कायद्यान सिवान झोनाक कितलो मिटर जायो? 11-10 meters जायो. हांगा तो मामलेदार म्हणटा 6 meters रस्तो आहा म्हणटा. देर इज नो स्ट्रक्चर इन द शॉर्ट प्लॉट ऑफ कन्वर्शन. अरे हांगा स्ट्रक्चर ना कोण सांगता? 2011
23 सांगता, कोण सांगता, मामलेदार. केन्नाच्या स्ट्रक्चर असा हो स्ट्रक्चर असा 2023 नंतर. 2023 मामलेदार सांगता हांगा स्ट्रक्चरच ना म्हणटा. 5-10 ऑक्टोबरान सांगता 23 स्ट्रक्चर ना, कंपाऊंड ना, तो रूम ना, जाल्यार हो स्ट्रक्चर केन्ना? ऑक्टोबराच्या नंतरचो न्हू. हांगा मामलेदार रिपोर्ट दिता, मागीर देर इज नो स्ट्रक्चर जालो. मागीर येता फॉरेस्ट, फॉरेस्टाच्या रिपोर्टान फॉरेस्ट कितें सांगता, 2007 आमी तांकां फेलिंगाक दिल्ले झाडां मारपाक 2007. अरे फॉरेस्टाक खबर ना की हो कोणा दिल्लो, एमटेकाक दिल्लो पयलींचे कोण. पूण 2016 तो प्रायवेट फॉरेस्ट जालो मरे. आनी तें लायसन तुमी हेका लायता ग, भुतानीक लायता, हें रॉंग न्हू. सो हें सनदच आसा तें रॉंग. आतां मुखार जर आसा ते पळय तेजेर येयला कितें, ते म्हणटात हांगा एनवायरमेंट क्लियरन्स. हे पळय हांगा क्लियर आहा, कंस्ट्रक्शन ऑफ ग्रूप हावजींग इन सर्वे नंबर 52-57-1 सांकवाल बाय मिस्टर एम टॅक, मिसीस एम टॅक डेव्हलपर्स लिमिटेड. केन्ना? 8 डिसेंबर 2009. 2009 तुका हें दिल्लें एनवायरमेंट क्लियरन्स. कितले फ्लॅटाक ग्राउंड प्लस 2 एस 2 झोन 544 फ्लॅट. आनी हे कितले आतां? ग्राउंड प्लस 13 सीवान झोन, स्पेशल सीवान झोन 720 युनिट एलॉंग विथ स्विमींग पूल. सो तुमी पळय कितें ते सोशल मिडियाचेर जे वायरल करता ते म्हणटा ओल्ड प्रोजेक्ट स्क्रॅप जाला, त्या बिल्याक ते वॉयड झाले, ते रिजेक्ट झाले, ते रिजेक्ट झाले. आतां हे बिल्याक हे भुतानी जे पळय ते बिल्याक ते लोकां मुखार फोट उलोवपाक लागल्या. कितें ते डायवर्ट करता इशू, ट्विस्ट करपाचो. तारे आतां लोकांक कितें दिसतलें? अरे आसा मरे हेंचे कडेन सगळीं परमिशनां. अरे ती परमिशनां कोणाची? ती परमिशनां हेजी कोणाची? एमटेकाक दिल्ली. आनी ती जाली रिजेक्ट जाली, ती गेली हायकोर्टान. लोक तेन्ना हायकोर्टान वचून ती रिजेक्ट जाली. खंयच्या वर्सा हायकोर्टान रिजेक्ट जाली? 2009 ती रिजेक्ट जाली. त्याच्या नंतर फॉरेस्ट जालें 2016 प्रायवेट फॉरेस्ट जालें. आनी आतां तुमी परत सगळीं लायसन मागतात जाल्यार हीं कित्याक दाखयता रे 2007 तुमकां? भितर विचारता, तुमी जर आतां सनद मागतात 2023 जाल्यार ही बाकीची 2007 सगळीं परमिशन कित्याक? तुमकां तुमची न्हू मरे ती, ती कोणाची? एमटेकाची. ती गेली नाल आनी वॉयड जाली, तुमी लोकांक पिशां काडटात. सो आज आमचे हांगा येवपाचें कारण हेंच की बाबा तुमी हें सांगता तें रॉंग. तिसरें आनी एक सांगता, आतां हो गिरीश पिल्ले डेप्युटी सरपंच पयर एक्टींग म्हणटालो तो रिजायन झालो. तेजेर कसलो प्रेशर येयलो ते सांगतलेच मागीर. पूण हांगा पळय गिरीश पिल्ले 2007 हांगा मिटींग एक रिजोल्युशन जाल्लें आसा. हांगा गिरीश पिल्ले आसा, तुळशीदास हांवूय पंच आसा, बाकीचे सगळें आसा. हांगा हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा. पळय ऑब्जेक्शन फ्रॉम पब्लीक वायड एप्लिकेशन डेटेड 15-7-2007 आनी हें रिजोल्युशन पंचायतीन घेतलेलें आसा. फ्लोरा फोना उदकाचो प्रोसेस कचरा 7-8-2007 आनी हो गिरीश पिल्ले रिजोल्युशन घेवपाक आसा. आनी ह्या गिरीश पिल्लेचेर खंयच्यान प्रेशर येयलो, खंयच्यान सुटकेस येयलो, अशें कितें तरी जालें आनी तो म्हणून आतां रिजायन जाला? ते आतां मुखावेली सांगतले. पूण हें सांगपाची गजाल इतलीच, हेच पंचायतीन, हेच सांकवाळची पंचायतीन थंय रिजेक्शन घातलेलें, ग्रामसभेक रिजेक्शन घातलेलें. आनी हीच पंचायत सांकवाळची कोर्टान गेली हायकोर्टान आनी हायकोर्टान ताका स्टे दिल्ली. सो तेतूंत तत्त कांयच ना म्हणटा पयलींचे तुमी? हें फक्त मिसगायड करपाक, लोकांचे मायंड ट्विस्ट करपा खातीर, आनी कांय ना. दिसो बाबा तूं आसा, तूं हांगासर लाँग टायम म्हाका दिसता पळयता सगळें. आतां सद्याक काम एक्चुली कितें चालू आसा भितर? कितें डिस्ट्रक्शन चालू आसा झाडांची बी? हय, आतां म्हाका सांगपाक जाय तुमकां, पयलें आतां 2 दीस पयल्यो काल कितें आमचे एक व्हिडियो चोयला, सीएमान एक रिप्लाय दिलोलो की हांव इंटरफियर जायना म्हूण तितून. सो आतां जशें आमचे तुळशीदास बाबान सांगलां की कन्वर्ट केलो फॉरेस्ट, प्रायवेट फॉरेस्ट केलोलें इन 2016 कळ्ळें तुका न्हू. 2016 खंयची गव्हर्मेंट आसलो? बीजेपी करता केलो. कित्याक मलिना साल तेन्ना बीजेपीचे मेंबर आले, फॉरेस्ट मिनिस्टर आलो तेन्ना ती, तेणेंच ती फॉरेस्ट डिक्लेअर केली होती प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून, कळ्ळें तुका न्हू. तेजे उपरांत ती पडली आनी कोण जालो फॉरेस्ट मिनिस्टर? कोण जालो फॉरेस्ट मिनिस्टर? तो सीवान झोन. आतां पंचायतीन सीवान झोन घालपाक जाता? जायना, चोलिना मुन्सिपालिटी. करेक्ट, इट्स टू आवर कॉमन सेन्स. हे सेम क्वेश्चन हांवें सीएमआयन चालवलें बसून तेन्ना. नेक्स्ट प्रॉपर्टी जी आसा ती, आतां हे बाउंड्री वॉल नेक्स्ट प्रॉपर्टी जी आसा ती अजून फॉरेस्टाची आसा. सो एक सायडीन फॉरेस्ट जाता, एक सायडी प्रायवेट फॉरेस्ट जाता, आनी एक सायडी सीवान झोन जाता. हे कसलें कन्वर्जन ऑफ लँड हें? डिस्ट्रक्शन कितें चालू आसा वयर? आतां रिसंटली हय कितें जालें, आतां बिफोर बाउन्सर्स, आतां बाउन्सर्स येवपाक लागलीं हांगा. तेज्या पयलीं आमी काउन्सिलर वयतालो आमचे चोवपाक कितें जाता, कितें जायना जाल्यार चोवपाक म्हणून. तेन्ना आमी गेले तेन्ना थोडे लोक येयले आनी झाडां मारलीं भरपूर, आख्खे दोंगरा झाड कातोले, सारको बोल्ड जालो. तुमी म्हाका सांगा, सद्या आमी आयकता की
टीसीपी मंत्री म्हणटा आपणाक कितें खबर ना, सीएम म्हणटा तुमी चवकशी करा, एकंदरीत कितें प्रकरण आसा हें? पीडब्ल्यूडीन हांगा उदकाक परमिशन दिलें, ताका वॉटर सप्लाय प्रोविजनल एनओसी दिवपाक दिला, येदें व्हडलें 700 स्विमींग पूल येतले, 700 युनिट आसा, 700 प्लस उदक खंयच्यान हाडटलें ताका? दिवपा जाय न्हू, आतां तेणें पेपर दाखोवपाक जाय न्हू बाबा, आपूण ना जाल्यार तेणें एन्टायर डॉक्युमेंट दिवपा, आनी जे पळय काल तो पोस्ट कितें तेणें भुतानीन कितें घातला हें डॉक्युमेंट आसा पळय. तुमी आतां सगळे फॉलोअप करता, म्हाका सांगा तेजेर कितें सत्य आसा, तुमचें कितें आसा? कारण तुमी हाली इंटेन्शन इतलें क्लियर आसा तेंचे भुतानीचें की आमी तुमी नवेंच म्हणटा तें, आतां आमी सगळें क्लियर आसा. तेंचें जर इतलें जर परमिशन आसा तेंच्यानी, तेणें काल दिलें जाल्यार तेंकां परतून फ्रेश एप्लिकेशन खंयच्या कायद्यान घालचें पडलें? तेंचें जर परमिशन आसा जाल्यार ती एक जर खंयचीय परमिशन आसता पळय न्हू, ती वॅलिडिटी आसता. हर एक परमिशनाक वॅलिडिटी आसता. पंचायतीक 3 वर्सां आसा, पीडीएक 3 वर्सां, हर एक डिपार्टमेंट आसा वॅलिडिटी. आतां 2008 आमी खंय पावले, जवळ जवळ 10-15 वर्सां जालीं, ती रिन्यू केल्याक जाल्यार तेजे नांवार तेणें ट्रान्सफर मागपाक जाय, रिन्यू आसा जाल्यार. ना जाल्यार तेणें रिन्यू तरी करून घेवपाक जाय, आनी तेणें सांगपाक जाय आपली ओल्डच आपूण कॅरी फॉर्वर्ड केला आनी तेजेर आपूण हो प्रोजेक्ट घेवन येला म्हणून. आतां तो फ्रेश एप्लिकेशन घालता, फ्रेश प्रोजेक्ट घेवन येता जाल्यार ओल्ड कित्याक दाखोवपाक सोदता तो, लोकांक कितें दाखोवपाक? आनी हे सगळे फॉल्स म्हणटा, हे फ्रॉड कित्याक? लोकांक मिसगायड करता ते. आतां मिसगायड अशें करता की बाबा लोकांक दिसता अरे 2008 आसा मरे, आनी लोक बेश्टे बोवा मरता, म्हणजे लोक जे गांवचे लोक आहा ते पिशे, आनी हे खुर्चेर बसलेले ते शाणे, असो ताजो अर्थ जाता. म्हाका इतलें विचारपाक जाय, भुतानीन जर लायसन्स जर तो एमटेकाचे जर तो घेवन येयला जाल्यार तेणें रिवायज मागपाचें, रिन्युअल मागपाचें, आनी ट्रान्सफर ऑफ दॅट लायसन्स आपले नांवार मागपाचें. व्हेरी सिंपल जे कायद्यान आसा पळय न्हू, जी परमिशन तेणें काल कोर्ट केल्या ती सगळीं तेणें पयलीं सद्या वॅलीड करपाची, ट्रान्सफर ऑफ दॅट परमिशन ऑन माय नेम म्हणून मागपाची. तेणें तुमच्या हिशोबा प्रमाणे तेंच्या कडेन खंयची आतां परमिशन? तेंचे कडेन आतां गेलो ते तेणें एक तो कन्वर्जन सनाद एकूच केला, तो बीन तेंच्या नांवार केला, आनी तो बीन तितून रिपोर्ट दिलो पळय न्हू डिपार्टमेंटांनी, तो टोटल फ्रॉड आसा. प्रॅक्टिकली तो रिपोर्ट हांगा येवन करना, तो ऑफिसान बसून ब्रिफकेस घेवन केल्ला रिपोर्ट, आनी तो कलेक्टरान मागीर तेजेर कलेक्टराक विचारपाक सोदता हांव. 6 मिटरांचे C1 झोन खंयच्या कायद्यान जाता? जेन्ना मामलदार सांगता 6 मिटर रोड आसा जाल्यार 6 मिटराचे दुसऱ्या कोणाक दिल्लो आसा तेणी कन्वर्जन सनाद? कायदो कितें सांगता? 10 मिटराचेर तुका दिवपाक एलावड आसा C1 झोन करता जाल्यार. म्हणजे अशे वेगळेवेगळे इशू आसा. पंचायतीक आतां हे सगळें घेता न्हू, गिरीश पिल्लेक कित्याक रिजायन जावचें पडलें? कोणें देंवयलो हो इशू? खंय तरी धांपपाक लागून देंवयलें काय कितें? सीएमा कडेन जर कितें आसा तो दोशी ना, म्हणजे तो जर तितून तेगेले डिपार्टमेंट ना जाल्यार तेगेले जे मिनिस्टर आसा ते आसा, तेंचेर एक्शन घे. आनी तूं वायट पेपर घेवन यो बाबा, हेजेर वायट पेपर घेवन आपूण खंयच ना म्हणून नाका. सो आतां तुमकां कोण स्टॉप करता हेजेर तेजेर ब्लेम? पंचायतीचो चड रोल आसा. हय, पंचायतीचो चड रोल कितें आसा हेजेर तेजेर ब्लेम करून फायदो ना, तुमी रिवोक करा, कित्याक गांवचे अगेन्स्ट आसा हो प्रोजेक्ट. दुसरी कितें म्हणटा, आतां तो गिरीश पिल्ले डेप्युटी सरपंच म्हूण रिजायन जाला, पण एक्च्युली तो डेप्युटी सरपंच न्हू, तो सारको महासरपंच, सारको मेन सरपंच तो. कित्याक ही वर्सां हांवें सांगलां ते भाशेन 5 वर्सां हे बायलांक दिला, पूण तो तेंकां फाटी दोत्ता आनी आपूण चलयता एक्टींग सरपंच म्हूण. पूण हांव तेका सांगता आतां तूं रिजायन जालो कित्याक? भिलो, लोकांक भिता, गांवचे लोकांचो प्रोटेस्ट जावपा आसा आजून जावना, तो तेका खंय तरी खबर मेवला की हो लोक आतां उठ्ठलो आनी गांवचोच न्हू गोंयचो लोक उठ्ठा. सो तेका भियोनूच तो आतां देंवला आनी दुसऱ्यांक बलिका बकरा करूं सोदता, जे बाकीचे आसा ते न्यू जावपाचे आसा ते. सो हांव तेका सांगता तूं रिजायन जालो तो परत यो, तूं इतलो हिरो आहा जाल्यार लोकांक फेस कर आनी हो प्रोजेक्ट बॉर्न करून दाखय, तेन्ना आमी तुका सलाम मारतले. चार्टर्ड सर्वेयर आहा तेजे कडल्यान एनओसी ह्यो सगळ्यो ज्यो पळय आहा तेंकां लागतल्यो. सो हे कोणाचे तुवें हाडिनासतना तेंकां कितें सांगलां? सनदानच बरयलेलें आहा, प्रायर टू दीस परमिशन्स यू कॅनॉट स्टार्ट द वर्क ऑफ द कन्स्ट्रक्शन म्हणून. सो ते स्टार्टच करपाक जाय. ते कितें करता? लव लव इलिगली येता बाय फोर्स, हे पुलीस येता, हे बाउन्सर येता, आनी आतां तेणी जंगल कापलां, हालीं जंगल कापलां तेणी. आनी फॉरेस्ट कितें सांगता? दे हॅव कट द ग्रास. ग्रास हांगा दिसता, आमचे कडेन व्हिडियो आसा, आमचे कडेन फोटो आसा, तुमकां जाल्यार दिता, तुमी दाखयात लोकांक हे कितें करता ते हांगा. सो फायनली आतां सगळें तुमी उलयले, तुमचें कितें आतां सांगलें तुमी परमिशन ना म्हणून, आतां फुडलो स्टेप कितें आसलो? एज अ तुमी आतां सगळे गांवकार आसा, फुडले स्टेप कितें आसतलें? तुमी आतां उलयले सगळें, तुमकां काउंटर जाता, बट कोणूच काय ठोस उत्तर दिना सरकारी पातळीचेर. फायनली उत्तर कितें आसतलें तुमचें? आतां फुडलो स्टेप म्हणजे आमचो, आतां आमी ह्या आयताराक आमचो एक कुठ्ठाय बानिया हुरीस म्हणून आसा, एक आमची शांतादुर्गा साकळ्या सामकें फामाद तो आमच्या गांव सांगा, दोन आनी एक पाद्री जेवाज. आयतारा आमी 2-3 कडेन मिसां हें तें सगळें सांगणें करपाक केलां, आनी हें पळय गांवचे कोण ते भेदी आहा तितूंक, ते म्हयने भितर तेंची सोद घे म्हणून आमकां. आनी दुसरी म्हागे स्पेशल रिक्वेस्ट आज जोडून जाय जाल्यार सीएमान आनी विश्वजीत राणेन, तेणें म्हाका पयर पळय पांय पडला असो, तेणें हांगा येवन हें पळयचें म्हणून. आं
तो त्याने म्हाका मागीर सांगलें आपूण महाराष्ट्र आशिल्लो आपूण कितें पळयलें तें. हांवें म्हणलें तूं यो पळय आमकां लोकांक सांग आनी तुमी म्हणटा पळय हात वयर काडटा तूं ना तो ना म्हणटा हितूं आसा कोण हां पयर तुमी टँकरा लागून पुलीस हाडले. पुलीस कोणा अंडर आसा हां रातची तुमी बोरवेल मारपाक गाडी हाडली पुलीस हाडले कोणा अंडर रातभर ह्या लोकांक सांग हें कितें चल्ल्या गांवां आमच्या. आनी आमी तितले आमी तुका लास्ट टायम सांगलां आनी आतांय सांगता येळ पडत जाल्यार अनडेफिनेट ह्या लुगाराचेर हांगा सकार बसतलो हांव अनडेफिनेट. हें म्हजें फायनल उतर. आयतारा पयलीं तें सगळें सांगणी करतात सगळे देवांक आनी तेंचे पयलीं सोद घे म्हणटा हे कोण आहा ते बेदी हां आनी मागीर ते जर येयना जाल्यार हांव तांकां एक सांगणी करतां तेंचीय सोद घ्या म्हणून हें पळय कोण करता तेंचीय सोद घ्या म्हणून हां तुमी आमकां सांगता ना आपूण येवन पळयता तेदूच थंय येया मरे आतां पळया मरे लोकां लायफा कडेन तुमी खेळटात इतलें सांगता अनडेफिनेट हांगा बसतलो मरो सर चल एक नांव धरून वयतलो इतलें सांगून पेडण्या लोक जशे देवाक सांगणी घालता पेडण्या मांद्रे आतां तुमी पळयला आसतले सगळे लोकांक देवळां हांगा थंय वचून सांगणी करता कित्याक लागून हांकां बरी बुद्द दिवची म्हणून लोकांक गांव रावचो लोकांक लायफा कडेन खेळचें म्हणून अशें तूं आतां वयर काडटा तूं आतां म्हणटा कोणें केलें आतां कोण करता हें आनी कोणा अंडर आसा तुमच्या अंडर आसा न्हू यो पळय पयलीं हांगा तुज्या दोळ्यांनी पळय आमी तुका टायम दिता आनी शांतीपणान दिता प्लीज ते दुसरे ताका सांगलें तुमी मातशें सर यो पांय पडव यो म्हणलें मातसो पळोवपाक आपूण काल पळोवन येयला महाराष्ट्रा खंय आशिल्लो आपूण पळोवन येयला म्हणलें कितें सांग आपूण कितें ना म्हणपाक लागलो म्हणटा तूं कितें ना जाल्यार आनी कोणी आसतलो न्हू हां तुमची मागणी एटलीस्ट पळोवन तरी वचपाची पयली तेंच इतलें पूण कर ना जाल्यार सकाळीं आनी बांदया खुर्साक लादीन आनी सगळें सांगणी करता तेवूय येयना जाल्यार ह्या आयतारा करता की आमगे आमी गांवचे हां हें सांगता कोणी रमकांतान परमिशन दिलें प्रेमान दिलें तेणें दिलें पंचायतीन आनी बंद कशें पडलो नायनाक हो प्रोजेक्ट नायना बंद कसो पडलो हो लोकून तो सगळो उठलो तो तेन्ना आमचो वाडो सायमान एक्स पंचायत तो मेलो बाबडो हां ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता जोडून तेणी येवन हें हांगा पळयचें नाजाल्यार आमी सांगणी करतले तुमची सोद घेवन देवान. जशें वायरल जाता तुमी पयले की जे भुतानी प्रोजेक्टाचे परमिशन म्हणून अशी वायरल जाता सोशल मिडियाचेर तेंच्यानी आतां सांगले त्या प्रमाणे ते म्हणटा की एमटॅक म्हणून पयली कंपनी आली हांगा कन्स्ट्रक्शन करपाक 2007 आनी ती 2009 तेंच्यानी बंद उडयली ताच्या परस सनद आनी कितें मेळ्ळें बट जी परमिशन दिली पयलींच्या प्रोजेक्टाची आनी ती आतांचो भुतानी प्रोजेक्ट म्हणटा ताका कांयच संबंद ना आनी ह्या प्रोजेक्टाक खंयचीच परमिशन सद्या मेळोंक ना असो तांचो दावो आसा. आनी येता ते आयतारा ते म्हणटा की आमी हांगासले जे राखणदार आसा जावं कुर्सा कडेन हांगा आमी गारण सांगणें करतले जेणे करून जो कोण हांगा शामील आहा तेजे कितें ते पळोवन घे अशें म्हण तेंच्यानी हांगासर सांगलेले आसा. प्रुडंटा खातीर साकवाळेच्यान रुपेश राऊत. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल अँड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.